चिंचणी पंचायतीक बीडीओन नोटीस धाडल्या. रस्त्या कुशीक आशिल्ल्या धोक्याची झाडां बेणात म्हण. पूण पंचायत विचारता, झाडां बेणपाक फंड दितलो कोण? सरकारी फंड पावना. सरपंच वालंटिनो बरेटोन विचारला. पळयात पुराय बातमी. पावसा पयलीं रस्त्या कुशीची धोक्याची झाडां बेणपाची जबाबदारी पंच पालिकेची. सरकाराचो फंड ते खातीर वापरतात. सरकारान पंचायतीचो निधी वाडोवन दिवचो अशें सरपंचान मागला. तेच बरोबर ताणें थळाव्या लोकांकडल्यानय सहकार्याची ताणें अपेक्षा दवरल्या. सर्क्युलर येयला फ्रॉम बीडीओ ऑन कोण पॉलिटिकल पार्टीन तांकां मेमोरंडम दिल्लो, तेजेर ते आतां मातशे जाग जाले आनी ते सगल्या पंचायती तेमी हें दिलां, झाड कातरची म्हणून. झाड बरें कातरपाची, बट फंड कोण दितलो? गेले ते फावटी आमकां 25,000 दिल्ले तेमी झाड कातरपाक. सो 25,000ची मॅक्झिमम जालें जाल्यार चार झाड जायत कातरपाक. बाकी पयशे विसोवन हाडपाचे. ओके, आम पयशे मोडले जाल्यार आमकां एप्रुवल घेवपा पडटा. 5,000 वयर पंचायतीच्यान मोडपा जायना. आमी एप्रुवल दिल्यार बीडीओ लेवलाचेर आमगे हिंग वच फायल, थिंग वच फायल म्हूण तेश करून आमकां ते ट्रबल करताय. सो पंचायती रिस्पॉन्सिबल, बाकी डिपार्टमेंट खंय गेले? थिंग फॉरेस्ट म्हण आहा, फायर ब्रिगेड म्हण आहा, डिझास्टर मॅनेजमेंट म्हण आहा. हे हेम कांय करप ना, फकत वयर सावन सगळ धाडपाचें लेटर. आतां गेले ते फावटी, गेले ते म्हयने आमी दोग जाण सिटीजन आमगेले विलेजरान मुखार सोन आपणाय भाटांतली जी रस्त्याची झाडां आहाय ती तेमी कातयले आनी हांव तेका एप्रिशिएट करता. हेच भाशेन गांवच्या लोकांनी मुखार सरपा जाय. जे खरें झाडां रस्त्यार आहाय, दुसऱ्या लोकांक त्रास जाताय, केन्नाय पडपा आहाय जाल्यार people should come forward and do the needful. Everything समज तूं सरकार गो म्हणजे पंचायतू करता म्हळ्यार जावपा ना न्हू. आनी आमची रिच पंचायत काय न्हू ती. हांव आमगे पंचायत लेवलाचेर सोडून उलयतां. गव्हर्मेंटान आम फंडींग करपा जाय. आमी फॉर जेन्युअनली करतले आमी काम. सो हो सायकल कोण कोणा एक्सिडंट जालो. आमी एक मेन डिसिजन केला तें म्हणजे ते फेलिंग ऑफ ब्रांचीस, ट्रीज. आतां आमी तुम जाणा आसतले, आज आमकां एक सर्क्युलर येयला, बीडीओ गेलो, म्हणजे झाडां आहाय ती कातरपा जाय म्हणून. पूण इशू कितें, आतां सगल्यांगेली प्रायवेट, म्हणजे लोकांगे झाडां, प्रायवेट प्रॉपर्टींची झाडां आहाय. लोक एक एक पावट गेल्यार ती कातरून दिनाय. पूण आयज तुम जाणा आसलेले, नावेली एक एक्सिडंट जावन एकटी बायल मेली. पूण आयज तेजे लोकांनी एक विचार करपा जायो. आयज आख्खे आमगेले चिंचिणी देखून गांवांनी झाडां आहाय, लोकांनी मुखार सरपा जाय ती कातरपाक. जे पंचायत एसिस्टन्स दितले जावं पुलीस वो कितें कातरपाचें तें दिवपाक जाता, पूण funding contribution should come from the public. आतां पंचायत कितू म्हूण फंडींग करतली? सो हें कंट्रिब्यूट जावपाक जाय. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी संगीता ओली.